दयाळ काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवं नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका ये जेजू हांव काकळूत मागता दितलोय म्हणपात येता सर मोजी पात कांटळटा आयच्यान ती सकट सांडता. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या बापाचे मिसांव शेवट पावोंक तुवें कुरीस मोगान वेंगलो आनी तूं कुर्साची वाट दैरान समकलोय. तुजी ती कुर्सा वाट आज नियाळतना हांवय म्हजो कुरीस संतोषान घेवन तुजो पाटलाव करूंक म्हाका कुरपा दी. दयाळे सहकर्ण्य आदारून तुजे परी बापाचे दयाळेक सागसांव म्हाका बोळ दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. पयलेच तेसांव जेजूक मरणाचे फर्मान दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू तूं सर्वांक बरें करीत गेलोय. हेरांचे कश्ट पळोवन तुका सुरसुरे भोगले आनी तुवें तांकां दया दाखयली. पूण जावं पिलात जावं ते जुदेव मुखेली तुजे थंय तुज्या बापाच्या राजाची लक्षणां पळोवंक शकले नान. म्हज्या जेजू बुकेल्ल्या लोकांची पोटाची दया पावोवन तुवें तांकां वाडलेले बरी हांवय बुकेल्ल्या म्हज्या भावा भयणींक पोटाचे काण दिवंक उदार मोन दी. काण जेवण वांटून घेनासलेले पासत सोम्या मुची काकुळट कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. दुसरेच तेसांव जेजूच्या खांदार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू तुवें हेरांचे जिणयेचे कुरीस हळू केले. तांची दुकां पुसली, तांचे गाय बांदले, तांची पातकां बोगशिलीं. पूण सर्वांक बरें केल्ल्या तुका नालिसायेचो कुरीस दिलो. म्हज्या जेजू तुवें म्हळां म्हज्या बोवलानांतल्या एकल्याक एक कोप शेळें उदक लेगून दिता ताचो प्रतिफळ सुखाचो ना. तानेल्ल्या म्हज्या भावा भयणींक पियेवंक दिवन तुजो मोग दाखोवंक म्हाका प्रेरण दी. तानेल्ल्यांक पियेवंक दिवंक इन्कार केल्ल्याक सोम्या मुची काकुळट कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. तिसरेच तेसांव जेजू पयले फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू मनशाच्या पातकाचे वजन उणें करच्याक तुवें कुरीस मोगान वेंगलो. मनशा कुळा पासत तुजो अपारिमीत मोग उमकळटा. म्हज्या मोगा पासत तूं कुर्सो पोंदा कश्टताय. म्हज्या जेजू आजून तूं तुज्या भावा भयणीच्या वेगवेगळ्या कुर्सा पोंदा म्हणजे कुडीक सारके न्हेसोंक नासलेल्या भुरग्यांक स्त्रिया आनी मालगाड्या थंय कश्टो नासाय. असल्या थंय तुका पळोवन म्हजी कुमोग दिवंक म्हाका प्रेरण दी. उक्त्यांक पांगरूंक दिवंक इन्कार केल्ल्याक सोम्या मुची काकुळट कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. चवथेच तेसांव जेजू आपले दुखेस्त मायेक बेरता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू तुवें तुज्या कुर्सावट्याच्या कश्टा वेळार
तुझे मायेक पळयलें. तुवें आनी तिणें दोगांयनी उसारलेलीं उतरां एकस. बापाची खुशी जावं. हे वरवीं तुजो कुरीस घेवन चलोवंक तुका घटाय लाभली. म्हज्या जेजू, म्हज्या आवय बापायक मान दिवंक म्हाका शिकय. म्हज्या सुखांत आनी दुखांत तांचे मागणें आनी बेसांव म्हाका एक प्रेरण. तांकां निराश्रीत करूंक म्हाका निर्मिना जावं. निराश्रितांक आसरो दिवंक सलवल्ले खातीर सोम्या म्हजी काकुळट कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 5 दिसांव सिरेनाचो सिमांव जेजू कुरिसोवंक कुमो करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू, तुवें म्हळें जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. सिरेनाचो सिमांव तुजो उपादेश पाळण जियेलो. ताणें आपल्या उतरांनी न्ही बागार आपले कर्णेन तुजो मोग केलो. तुज्या कुर्साक ताणें कान दिलो. म्हज्या जेजू, वायट सवयो, रीण, अशांती म्हणले विविध रितीचे बंदडेन कश्ट केल्यांक भेटकन तांच्या कुर्साक कान दिवन ते जडायाचे खुरीस हळू करूंक म्हाका प्रेरण दी. असले बंदेंत आसलेल्यांक भेट करूंक सलवल्ल्याक सोम्या म्हजी काकुळट कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 26 दिसांव वेरोनिका जेजूचे मुखा पळोवन दिसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू, तुजे परगट चिनयेन तुवें कितल्या लोकांचे मुखामळ पुसलेले ना. आतां वेरोनिका गमान आनी रक्तान बुडलेलें तुजें तें मुखामळ पुसून दयाळ्याची वर्ती एक करणी करता. म्हज्या जेजू, तुवें म्हळें हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली. म्हज्या घरांत आनी शेजारा पिडास्तांचे मुखामळ पुसून तुजो मोग करूंक म्हाका प्रेरण दी. पिडेस्तांची भेट करूंक सलवल्ल्या खातीर सोम्या म्हजी काकुळट कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 7 दिसांव जेजू दुसरे फावटी कुर्सा पोंदा परता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू, कुरीस जड जाल्यारी तुवें तें सोडूंक ना. तो तुवें वेंगून धरलो. जिणयेच्या कश्टाचे कुरिसोवन परतेल्यांक तुजे सर्सीन आपोवन तुवें म्हळें येया म्हजे सर्सी सोमेज तुमी कश्ट केल्या न्हू आनी वजन वयतलें न्हू. हांव तुमकां विशव दितलो. म्हज्या जेजू, म्हजे जिणयेचे कुरीस तुज्या त्या कश्टांच्या कुर्सा मुखार कांयच न्हय. हेरांतावन म्हाका कुरीस मेळटना ते तुजे बरी सोंसणिकायेन सोसूंक म्हाका तुज्या पडण्यातावन प्रेरण दी. हेरांनी दिवची इजा सोंसणिकायेन सोसूंक इन्कार केल्ल्याक सोम्या म्हजी काकुळट कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. मोजो शिजां कोणा शेता आपणाक इन्कार करून दी. कुरीस आपलो कांद्यार घेवन तो पाटल्यान म्हज्या येवं दी. कुर्सात हांव पातयेणी दवरता. पिडे शिडेन कश्टा दुकान हांव कुर्साक पोटलून धरता. 8 दिसांव जेजू जेरुजालेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू जेरुजालेमाच्या स्त्रियांक तुवें
तुमच्या भुरग्या बाळांपासत रडा म्हूण उलो दिलो. पातळ कादार तुजे तावन पयस वेतेल्या हरी एकल्या पासत हांवें रडत जाय आनी मागत जाय. मागणें म्हज्या जेजू, तुजें दूख सोंसून घेवन तुवें हेर दुखेस्तांक बुजयलें. दुखेस्तांक बुजोवंक म्हाका प्रेरण दी. दुखांत आशिल्ल्यांक बुजोवंक हांवें मन करिनासल्याक सोम्या म्हजी काकूट कर. सोम्या काकूट आमची कर. सुम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 9वें स्तेसांव जेजू तिसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू, तुवें काळोखांत भरलेल्या संवसारार उजवाड पंकयलोय. तूं दिवो आनबोडत्यांक उजवाड दिवपी. म्हज्या जेजू, तुवें दिल्लो भावार्थाचो उजवाड नेनाडपणाच्या काळोखांत आशिल्ल्यांक दिवंक आजून तूं म्हाका आपयताय. तुज्या उल्या प्रमाणें नेणाऱ्यांक तुजी वळख दिवंक मुखार सरनासल्या पासत सोम्या म्हजी काकूट कर. सोम्या काकूट आमची कर. सुम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 10वें स्तेसांव जेजूचें आंग वस्तुरकाण विणगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू, तूं पातका वरवीं विणगो जाल्ल्या मनशा कुळाक बागेवनपणाची वाट दाखोवच्याक आनी सर्गीं बापा सरची पावोवच्याक ह्या संवसारी आयलोय. पूण पातकी मनशान तुका विणगो केलो. तूं तुजे परजे सरशी आयलोय आनी तुजेच परजेन तुका स्विकार केलो ना. तरी तुवें तांकां सांडूंक ना. म्हज्या जेजू, हांवें पातक्यांक बापा थंय परतोवंक पेसाडूंक म्हाका प्रेरण दी. पातक्यांक बापा थंय परतोवंक पेसाडिनासले पासत सोम्या म्हजी काकूट कर. सोम्या काकूट आमची कर. सुम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 11वें स्तेसांव जेजू कुर्सार किलायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू, तुज्या रक्ताक तानेल्ल्या जुदेव लोकाचे बोब तुका कुर्सार मारच्यान थांबली. ते म्हणाले, तांचे रगत पडों आमचेर आनी आमच्या भुरग्यां बाळांचेर. पूण तुवें तुजे हात पांय आनी सगळी कूडस त्या कुर्साक मोगान ओपून दिली आनी तांकां बोगसिलें. म्हज्या जेजू, म्हज्या पातकांनी तुका कुर्सायलां देखून हांव रडतां. प्रत्येक जावन हेरांनी म्हाका दुखयतना म्हाका जाल्लो अपमान बगूंक हांव चुकलां. ह्या पासत सोम्या म्हजी काकूट कर. सोम्या काकूट आमची कर. सुम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 12वें स्तेसांव जेजू कुर्सार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू, तुवें म्हळें हांव आयलां तांकां जिवीत मेळोव म्हूण. बरोवन वमतोवच्या मापान तें मेळोव म्हूण. कुर्सार प्राण करतत ही तुजीं उतरां पूर्ण जालीं. म्हज्या जेजू, आमकां तुज्या इश्टा पासत तुवें जीव दिलो. हांवें हेरां पासत जीव दिवंक तूं म्हाका उलो दिताय. दुबाव्यांक बूज सांगचें मारिपात तुजे बरी हांवें निस्वार्थी जावंक म्हाका प्रेरण दी. दुबाव्यांक बूज सांगूंक फाटीं फुडें केल्ल्याक सोम्या म्हजी काकूट कर. सोम्या काकूट आमची कर. सुम्या काकुळत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर. 13वें स्तेसांव जेजूची कूड मोरयेच्या उस्क्यार दवरतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू, ही तुजे मायेच्या दुखाची भोव वर्ती घडी.
कोण ती आवय आपल्या पुताची निर्जीव कूड पळोवन आपले दूख सोसून वरीत. दूख एके दारीचे तलवारी बरी तिचें काळीज पापसूंक पावलें. तरी तुजे मायेन बापाचे कुशेक कालतीमान घाली. म्हज्या जेजू, मरण पावलेल्यांक निकेपोवची घडी भोव दुखाची, पूण ही एक दयाळाची करणी. असली करणी आदार बापाचे कुशेक काल जावं तूं म्हाका आपयताय. हे दयाळाचे करणेक फाटीं फुडें केल्ले पसो. सुम्या म्हजी काकूत कर, सुम्या काकूत आमची कर. सुम्या काकूळ आमची कर, सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुसार मेल्ल्या जेजूचेर. 14 साव जेजूची कूड निके पितात. आमी तुका नमस्कारांनी प्रणिपात करता येसू म्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुवें तुज्या बागेवून कुर्सा वरवीं सोडलाय सगळो संवसार. जेजू, तूं जिवनपण आनी जिवीत देखून तुजी कूड पुनर्जिवनपणाची कूड, ती आमच्या जिवनपणाची जामिनी. म्हज्या जेजू, ससनाचें जिवीत तुवें आमकां बसयलां, देखून हें जिवीत जोडच्या हांवें तें पातयेवन सदां जिव्या आनी मेल्ल्या पासत मागत जाय. अशें मागोवंक सुकोवन पडलेल्या पासत सुम्या म्हजी काकूत कर, सुम्या काकूत आमची कर. सुम्या काकूळ आमची कर, सदैव माये मागता उपकार कसे गाय म्हज्या काळजान कुसार मेल्ल्या जेजूचेर. जेजून आमचे पासत आपलो जीव दिला, रगत आपले विक्रांत मोग मोजो केला. ताच्या मोलीक रक्तान दिला बोगसाणे, ताच्या जिणये मोरणान सर्गीचे जिणे. कालवारीच्या दोंगरार सोमी उमकळटा, मोजो देव सोडवोन दार जीव आपलो दिता. कसो उपकार तुजो हांवें बावडसो, मोग केलोय मोजो मोजो पापयासो. क्रिस्त आमचे पासत कालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यान. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजून चल्लेली ती खुर्सावाट आमी समकल्या. आनी ह्या सिंगी कुडीच्यो तशें आत्म्याच्यो सौदा दयाळ करण्यो आदारूंक आमी कृपा जोडली. हे वरवीं बावडतान तुका लागीं सरोंक आनी तुका ल्हानांतल्या ल्हानांतय पळोवंक आमकां साध्य जायशें कर म्हूण मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. पाप साहेबाच्या इरादा पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे खुशीचो जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये, आमोप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वता आमेन. दिव्यवाणी